चोय आतां जालें फ्रेश जाली न्हांवून बी रेडी आनी हांव न्हू थोडे शटआउट्स घेता थोडे हाय ओके शेनोनागे स्कुलांतूय एकलो वन ओके ते गेले तो मुगे चॅनल चोयत मस्ता बाबा सांगलोलें आनी मेसेजूय घायलोली आपल्यागे शटआउट घे म्हूण ओके थँक्यू तुका मुगे चोयत म्हूण व्लॉग आनी मुगे चॅनल सबस्क्रायब केलें म्हूण आनी शेरूय केल्या जालें आनी दुसरें म्हणल्यार आनीक शॉर्ट आउट आहलोलो हें कोण तें ऑफिलिया दायज लायक तेंय मुगे चॅनल चोयता थँक्यू सो मच आनी एवरीडे चोयत ते आनी एकले हा डेली चोयता ब्रेंडा तेगलें तेंय बी चोयता मुगेलें थँक्यू सोगल्या ओके आनी थोडे घेतोलें एवरीडे चोयता आनी मागीर घातोलें मेसेज ओके थँक्यू सो मच सोगल्या मुगे चोयता ओके बाय मागीर मेळटा तो आयज हांव कोत्ता न्हू हो चिकन सूप कोत्ता ओके थोडेशे 4-5 पीसीस घेयले चिकनाचे सॉल्ट बी लायले तेका कॅबेज कट केला अनियन टोमॅटो मॅगी 2 यूज कोत्तोले आनी ते नूडल्स घाता तुम मॅक्रोनी देखून घालून कोरपा जाता ओके आनी कसले वेजीस हाय जाल्यार त्योय घालपा जाताय मुगो कित एवेलेबल आहा इतलें घालून कोत्ता बरो जाता सूप ओके आतां हें कोत्ता फोण माता पियाव टमाटाचें तेल घाता न्ही चोय बांगडे हाडले नुस्त्या चोयता तेज कित कोत्तें कांट बी फ्राय कोत्तोलें नाजाल्यार रिशात बरें हाय फ्रेश तेजो शीत कोरपा दवरला फोण मारपा न्हू एका सुपा हें चोय कडाई दवरल्या ती बरी पयलीं गरम केला आतां ऑयल घाता आनी फोण मारता चोय ऑयल घायल्या ऑनियन चोय टमॅटो घाला आतां टमॅटो कॅबेज आतां बरें भाजून घेता लायट ब्रावन जाल्या पुरो ते नूडल्स हांवें एश कोन्न ओपन केले आनी सारके ब्रेक कोले एश कोन्न इतले धुले आनी न्हू तुमकां तेंचे ह्यो मॅगी हें घालपा जाय जाल्यार घालाय हांव घालपाना बट तुमकां जाय जाल्यार घालाय तेश कांय ना हांव त्यो मुगे नॉर्मल मॅगी घातले मुगे जालें हितून ते चिकना पीस घाता आनी उदक घातलें आनी बॉयल करपा दिता एश कोन्न बरें न्हू तें हें कोता तें आसलें फाटी कोता हें उदक सुकता न्हू मागीर उदक घातलें आनी बॉयल करून दितलें सो एश कोन्न कूक केलें आतां उदक घाता तुमकां जाय तितू घालपाचें तुमगे क्वॉन्टिटी वायज चोय ह्यो दोनी मॅगी घाता ही एक घायली आतां आनी एक घाता चोय बरो बॉयल येयले तेका आनी तितून ते नूडल्स घाता आनी तुमकां कसली वेजीस हाय जाल्यार तुमी एड कोराय कॉर्न देखून एड करपा जाता स्वीट कॉर्न्स ते ओके आतां हांव नूडल्स घाता चोय घाता बरो बॉयल येवन दी तेका आनी मागीर मेळटा तुमकां बाय चोय मागीर चिकन सूप रेडी हांवें इतलें दवरल्या सॉल्ट बी जाय जाल्यार तुमी चोयन घालपाची ओके चोय चिकन सूप रेडी टू सर्व थंडी बी बरो ओके हांवें सिंपल कोला विदाउट हितून नूडल्सां हितून ते मॅगी पॅकेट्स येताय न्हू ती घायले नाय ओके चिकन मॅगी वेज मॅगी घायल्या जाता ओके चोय ट्राय कोराय आनी म्हाका सांगाय तुम कितको कोत्ताय तें चल देन बाय टेक केअर लव यू शॅनन सांगता तुमकां टेस्ट कोन्न सांग रे शॅनन केस जालो तो बरो जाला टेस्ट कोन्न सांग बाबा